आमच्या शाळेंत वेगवेगळ्यो सर्ती जातात न्हय, आनी तुमी तातूंत भाग लेगीत घेतात आनी तुमकां इनामां लेगीत फावो जातात आसतलीं न्हय, जशें नाच करपाची सर्त, हात भरपाची सर्त, बडबड गितांची सर्त, तशेंच खेळां म्हळ्यार वेगवेगळ्यो खेळां सर्ती जातात न्हय, धांवपाच्यो, उडयो मारपाच्यो, दोरी उडयो, अश्यो कितल्योश्योच सर्ती आसतात न्हय शाळांनी, आनी तातूंत कांय जाणांक इनामां लेगीत फावो जाता। असोच आमचो एक पाठ आसा, पाठाचें नांव आसा खेळां सर्ती। चला तर पळोवया। 1, 2, 3, 4 भुरगीं आमी खूब हुशार, धांवत चलत मळार खेळूंक आमी सदांच मुखार। जुली, वृंदा, मंदा, तृप्ती, मिलन, सलमा, रिता, भारती, युसूफ, रमेश, अमृत, परेश, मृणाल, अमित, कृष्ण, तेरेस, सगळीं बोवाळ मारीत आयलीं। सगळीं कशीं उमेदीन फुलिल्लीं, कारण आयज तांच्या शाळांची खेळां सर्त आसली। खेळां म्हण सगळ्या भुरग्यांनी बरें भरिल्लें, रंग रंगयाळी पिसोळीं कशीं, कांय वळखीचीं आसलीं तर कांय अनवळखी आसलीं। अनवळखी म्हळ्यार जांकां आमी वळखना अशीं, पूण सगळ्यांक खेळपाची मात आवड खूब आनी जिखपाची तर इत्सा। एके वटेन धांवपाची सर्त सुरू जाली। 50, 100, 200 मीटर भुरगीं नेटान धांवतालीं। दर एकलो पयलो येवपाचो यत्न करतालो। दुसरे वटेन तर चलयो लंगडी घालीत धांवताल्यो, कारण तांची लंगडी घालपाची सर्त आसली। कांय चलयो पीट पीट करून दोरयेर उडक्यो मारीत धांवताल्यो, मदीं मदीं घुसपूनय पडटाल्यो, आनी एका जाग्यार तर मजाच दिसली। 2 तकल्यो 4 हात धांवतात, मात 3 उंच पांय, 3 पांयांनी धांवपाची सर्त तुमी जाणात कशी आसता ती, म्हळ्यार 2 भुरग्यांची जोडी करून तांचे 2 पांय सुतलेन बांदप आनी धांवपाक सांगप। त्या सर्तीन घडायच करून मदीं कोण पडटा, पूण परतून उठून धांवूंक लागता। मळाच्या कांय भागांनी खंय उंच उडक्यो जाल्यार खंय लांब उडक्यो, धाकल्या भुरग्यां खातीर पेल्ल मोखून मारपाची सर्त आसली जाल्यार व्हडल्यां खातीर गुळो शेवटून मारपाची सर्त। एके वट बटाट्यांची सर्त, दुसरे वटेन सुयसूत दंड बैठको, अशे कितलेशेच खेळ चलताले। मळ खूब व्हड आसलें, वेगवेगळ्या खेळांक खेरीच जागे थारायल्ले। एके सुवातेर तर कबड्डी खेळ चलतालो। दर एका खेळाच्या मळाची आंखणी बरे तरेन केल्ली। तुमकां येता न्हय कबड्डी खेळपाक? पंगडा पंगडाचे खेळ थारायल्ल्या नेमांतच खेळटाले। गांवचो सरपंच, पंच आनी हेर पळोवपी खेळ पळोवंक गुल्ल जाल्ले। पळयता पळयता मदींच ताळयो मारताले, कोण फ्यू फ्यू करून शिडोनी घालताले, आड्डून खेळगड्यांक चेव हाडटाले। चेव हाडप म्हळ्यार उमेद हाडप। दुसरे सुवातेर लंगडीचो खेळ चलिल्लो। एक भुरगो लंगडी घालीत भुरग्यांक धरतालो, भुरगे ताका चुकोवन धांवताले। तिसरे सुवातेर खो खो खेळ चलतालो, जाय तेन्नाच खो दिताले। जाल्यार चवथे कडेन कांय भुरगे फुटबॉल खेळटाले, बॉलाक घुसपून बॉला बशे डप्प करून पडटालेय बी। ताळयांच्या आनी हेर बोवाळान मळ कशे गाजून गेल्ले। कितले खेळ, कितले खेळगडे, ओली सुकी जाता, कोण धांवता, कोण पडटा, कोण उठ्ठा, सगळ्यांकूच उमेद आनी भोव खोस। कोण जिखता तर कोण हारता, कोण पडटा, कोण कुट्टा, पूण वखत लावन परत धांवता,
दुखतात तांकां, पूण ते हांसतात. खेळून खेळून सगळ्यांक पुरो जाता, मन मात तांचें खोशयेन भरता. पाठान आयिल्लीं नवीं उतरां. अनवळखी म्हळ्यार वळख नाशिल्ली. यत्न म्हळ्यार खटपट. लंगडी म्हळ्यार एका पांयान धांवपाचो खेळ. कुस्पून म्हळ्यार आडखळून. आनी चेव हाडटाले म्हळ्यार नेट दिताले.